स्टार लंच होम खंय खबर आहा लालबाग रोड थंयसर एक आमकां ड्रायव्हरान सांगलेलें हांगा जेवण बरें मेळटा कारण आयज सॅटर्डे नॉनवेज खायना आनी इतले रश तुमकां सांगू थाली मेळटा खंय दिसना थाली आनी इतले रश वोदोळ भायर बसून आसलेले आतां जाले आमी फ्री ताका तुका लोक कितले आहा आनी सकल सकलसून आहा आनी भायर आहा पळोवया जेवण कशें आनी भुरग्यांक न्ही भुरग्यांक हाफ आहा म्हणजे हाफ प्लेट म्हणजे भुरगे बी सोडटा न्ही जेवण बीन की जेवण बी वेस्ट जावंक जायना ताका लागून ओके दाखयत तूं नो थाली शिवनाथाक प्लेट आवडले खंय वयतना व्हरता खंय तो एक प्लेट दाखयत तुमकां थालीन कितें कितें आतां हें आसा ग्रेप्स ज्यूस हा बरें आसा ग्रेप्स बरें आहा बरें आहा ग्रेप्स ज्यूस न्ही ऑसम हा टेस्टी हा बरें आहा तेमी एक एक आयटम हाडून आतां घालतले तो हें आसा कुर्मा आनी हांगा आसा चटणी आनी हांगा आसा पडवळ भाजी सो हें आसा डोसा आनी सलाड कॅरट आनी हें घातला चण्याची दाळ आनी हांगा आसा पुरी मसाला डोसा भितर बरें भाजी आहा हें पळयात आनी तुमकां सांगू हांवें चटणी केला पळय हांगासर इतली टेस्टी आहा चटणी बेस्ट आहा सो हें आसा रवा खीर आनी हांगा दिला दाल वडा हें पळय जालें आमचें जेवण थोडे आयटम अर्दे घेवंकूच ना आमी बिसी बेले भात बी घेवंक ना केन्ना खावंक ना न्ही खंय ना आमकां ताका लागून सो ओवरऑल जेवण बरें आसलें आनी पर प्लेट 400 रुपीज पण जेवण बेस्ट आहा पण आयटम खूब आहा आनी तूं एकदां घेतलें आनी एकदां बी तुमी घेवं शकता बरें आहा सो आतां आमी येयला लालबाग बर्ड आय व्यू ऑफ लालबाग सो तिकीट कशें एकल्याक तिकीट 30 रुपया एकल्याक 30 रुपया आनी भुरग्यांक 10 रुपया ओके चला सो हांगासर सगळे ज्यूस बीन सगळें आयस्क्रीम बिस्क्रीम सगळें हांगा रावला सो हांगासर हें आहा कितें म्हणटा हेका बगी बगी कोणाक चलोवंक जायना न्ही आनी खूब व्हडलें आहा हें पयशे न्ही हितून बसून गेल्यार बरें दिसता आसूं न्ही पयशे आसूं न्ही कित्याक मम्मी जावचें ना वॉक करपाक चड वेळ हितून बसले न्ही ते आरामात आमकां सारकें भोंवन हाडटले आनी आमचें कितें जातलें बरा अर्दवट दिसलें सो आमी आतां हें बोगी बूक केला 100 रुपया एकल्याक खंय भुरग्यांक कितले भुरग्यांक 50 रुपया व्हडल्यांक 100 रुपया आनी वोत कडक आसा न्ही आनी मम्मी जावचें ना म्हणून आनी टायम लागतलो आमकां खूब व्हडलें आहा खंय तें सो हितून मातशें बेगीन जातलें आनी ड्रायव्हर आमकां रावला हयसर ताका लागून ऑल सेट सुनात ऑल सेट आई सामकें बुडला गर्मेन बुडली आमी सकाळीं इतलें वत आसलेलें पण इतलें गरमी जायनालें आतां जालें न्ही आतां 2 जालीं आतां मातशें चड गरम कडक वता ओके बरें जालें आमी बूक केलें तें चलोन जावपा नासलें शुनात न्ही ये आं बरी दिसली आं बरें जालें आमी गाडी बूक केलें बरो वारो येता एक्सप्लेन करतलो तो ना गार्डन पार्क ते एबे बंद तो हें आसा केंपे गौडा टावर ಈ ತರ 4 ಟವರ್ ಇದೆ ಬೆಂಗಳೂರು ಒಳಗಡೆ ಈಸ್ಟ್ ವೆಸ್ಟ್ ಆಗಸ್ಟ್ 15 26 ಜನವರಿ ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನ್ ಅವರಪ್ಪ ಇದರಲ್ಲಿ ಟೈಮಲ್ಲಿ ಒಳಗಡೆ 100 ವೆರೈಟೀಸ್ ಕ್ಯಾಕ್ಟಸ್ सांग असं व्हरायटी हें आसा कॅक्टस ओन्ली फ्लावर शो टाइमಲ್ಲಿ ओपन ಇರುತ್ತೆ आता बंद जाते लेफ्ट नोट दೊಡ್ಡ फ्रूट्स देतात ते फ्रूट्स पळय कशे सासेज फ्रूट ಅಂತಾರೆ ವರ್ಜಿನ್ ಸೌತ್ ಆಫ್ರಿಕಾದ ಗಿಡ ಸಾಸೇಜ್ ಫ್ರೂಟ್ ಮೆಡಿಸಿನ್ ಗೆ ಯೂಸ್ ಆಗುತ್ತೆ ಆವಾಗ ಪಿಜನ್ ಹೌಸ್ ಟೈಮ್ ಅಲ್ಲಿ ಟೆಲಿಫೋನ್ ಪೋಸ್ಟ್ ಆಫೀಸ್ ಏನಿತ್ತಿಲ್ಲ ಅಂತ ಆರ್ಟಿಫಿಷಿಯಲ್ ವಾಟರ್ಫಾಲ್ ಖೈ 4 ರಿಂದ 4:30 5:30 ಈ ಲೆಫ್ಟ್ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಿದ್ರೆ ಎರಡು ಮರ ಕಾಣ್ತಾ ಇದೆ ನೋಡಿ ಇದು ವೈಟ್ ಕಾಟನ್ ಟ್ರೀ ಬೋರ್ಗದ जी कितें व्हाईट कॉटन ट्री कशें आहा पळय झाड
खंय दिसता पळय ते डेडली हां. सो फुडें आसा ग्लास हाऊस. ते ग्लास हाऊस न्ही. एक हिंगा आसा आणि एक लंडनात आसा. एक हांगा आसा आणि एक लंडन आसा खंय असलेच. 130 वर्सां जाले. 130 years. 140 years. सो 5 मिनटां गाडी रावला आमची. फोटोशूट बीन करूंक जाय जाल्यार आतां करून घेवपाचें खंय. सो हें आसा कितें म्हणटा ताका ग्लास हाऊस दाखयत तुमकां. सो हें पळया ग्लास हाऊस. लंडना एक आसा म्हणटा तो न्ही सेम. हें पळय बरें जालें आमी बोगी बूक केलें म्हणून. कितले आहा एकर? 240 acres 240 एकर्स आहा. इतलें व्हडलें आहा हें. आणि 150 acre व्हडली प्लांटेशन केला. 150 एकर की केला प्लांटेशन केला. खूब व्हडलें आहा. जावपा नासलें चलोन. हें बेस्ट ना म्हाका जावपा नासलें. कडक वता न्ही ताका लागून हें बेस्ट मातशें रावला आतां आमी फोटोशूट करपाक. तर अशें काय व्हडलेशें कांय ना आनी शिनात. ओके गार्डन इट इज. पण इतले बरेशे व्हडले फुलां बिलां झाडां अशें कांय ना. जपानीज बांबू ट्री. हांगा बरें आहा पिकनीक करपाक. म्हणजे बरें आहा ग्रीनरी अशें आसा. हांगा बसपाक न्हिदपाक बरें आहा न्ही शिना. ग्रीन हाऊस नर्सरी इंडोर प्लांट. हय इंडोर प्लांट आहा भितर. बँड स्टँड. सो हांगासर एक मँगो ट्री आसलेले ते न्ही टिपू सुलताना लायिल्ले खंय ते. पण अजून बरें आहा ते झाड. ಫ್ರೂಟ್ಸ್ ಇದೆ ನೋಡಿ. ಆನ ಎಲಿಫೆಂಟ್ ಫೇವರೇಟ್ ಫ್ರೂಟ್ ಅದಂತಾರೆ. ಒಡಿಶಾ ವೆಸ್ಟ್ ಬೆಂಗಾಲ್ ಆಸಾಮ್ ಅಲ್ಲಿ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. कसले फ्रूट ते? एलिफंट एलिफंट फ्रूट. एप्पल भशेन दिसता. वयर आहा ते तुमकां दिसना वयर आहा ते. ऍपल ऍपल. हय ते कितें म्हणटा मँगो ट्री ते टिपू सुलताना लायिल्ले खंय ते मँगो ट्री. त्या टायमार अजून आहा ते झाड. बरें आहा. रोज गार्डन. मेरीगोल्ड. आतां वता सारकें. ಫ್ಲವರ್ ಸೀಸನ್ ಇಲ್ಲ. ಡಿಸೆಂಬರ್ ಜನವರಿ ಸೀಸನ್ ಅದು. हां डिसेंबर जानेवारी सीजन खंय. हे रोज गार्डन आहा. पण आतां कांय ना रोज बीन अशें. सो हांगासर वयर हें आहा खंय लालबाग लेक. पळोवन येता. मम्मी येना खंय बसता मगे. मम्मी बसला आमी पळोवन येवया लेक. पांय दुखले आनी बेंगळूर जाय का. आतांच पांय दुखले. दुबय बरें भरलो मरे तूं. सो हें आसा लालबाग लेक. बरें आहा. सो हांगासर झाड पळय कशें आहा. ह्यूज आसा व्हडलें सामकें. आवय ಗಾರ್ಡನ್ बरें केला न्ही. ಶೇಪ್ಸ್ ಇದೆ ನೋಡಿ. Shape- ಜನ ಶೇಪ್ ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ शेप्स दिला. तो 300 years ओल्ड खंय ते व्हायट कॉटन ट्री. कशें आहा पळय ते ह्यूज आहा. सो लाल बागचे हे व्हडलो ट्री खंय पळय. सो हे पळया एलिफंट ट्रंक शेप. हे पळया हत्तीचे तोंड आसता पळय ते शेप आसा. ते मदीं हे आसा क्लॉक आसा. वॉच क्लॉक ते वॉचीस भरला. ರನ್ನಿಂಗ್ ಕ್ಲಾಕ್ ಸ್ಟ್ಯಾಚ್ಯೂ ಇರೋದು ಮೈಸೂರು ಮಹಾರಾಜರದು. तो आसा मैसूर महाराज वॉरियर. ಕೆಳಗಡೆ ಬ್ಯಾಟ್ರಿ ಮಷೀನ್ ಎಲ್ಲ ರೂಮ್ ಇದೆ ಕೆಳಗಡೆ. इफ तुमकां हांगा येवंक जाय न्ही हांगा फक्त तुमकां विंटरान येवंक जाय निशिनात. थंड आसतलें आनी झाडां बी बरें आसता. आतां सुकला झाडां अशें. आतां समर न्ही पण बरें आहा पळोवपा अशें आसा. इतलें काय वायट ना. बरें ನಂಬರ್ 2. सो हें आसा लायब्ररी आनी म्युजियम लालबाग. हें जालें आमचें भोंवन. आसा बरें आहा पण तुमी विंटरान यात. हांगा बरें मँगो दाखयता तुमकां. मँगो ज्यूस बरें न्ही. मँगो ज्यूस पिया. हेंच ते बिस्मो म्हणटाले ते पणजे पयले पळय आमी. बिस्मो हिमा पसंत खंय. कितलो व्हडलो आहा पळय. खूब हांगासर. शिव माबे हांगा पळय शिनात. आल्फोन्सो खंय. कशें विचार हांगा. वासना. हो पळय कितलो व्हडलो आहा. दिस ऑर्डर वाज दिस वन. येई बरें भाई साहब केसर सांगू ना हांवें. एक केसर आहे आणि इतलें स्वीट आसता हें मँगो सांगू तुमकां. ओके मँगो शेक. मँगो शेक घे न्ही मँगो शेक.
तो हांगा रावला मँगोचो इतलो बरो वास येता म्हाका आतां केसर घेवंक जाय पण आतां आमी खंय घेवपाचें शू येतलो फाल्यां कितल्यांक फ्लायट पोवंक जाय जाल्यार शू येतलो पण शू आसा म्हूण मातशें भोंवले आमी आं कितें जावं बरें आहा अशें मेळटा हें ग्लास जारान बॉटलान कितले 25 रुपीस आं हे पळया भितर तेमी ज्यूस काडटा आनी अशें हितून बाटलीन घालता टेस्ट करून पळय सो तुमकां पिवून सांगता रियल मँगो ज्यूस बेस्ट रियलूच ते हांगासर एक बरो स्ट्रक्चर आहा पळय तो एक आसा आनी तेवटेन 2 आसा तो एक तो झाडाचे ते कसले व्हडले झाड अशें बरें आहा पूण सो हें आसा निलगिरी ट्री लोटस बुद्धा म्हणटा हेका पळय आनी हांगासर पळय सायडीन कितें बरें केलां सो हें आसा पिकॉक निलगिरी ट्री अशें बारीक बारीक हांगा स्ट्रक्चर केलां थंय आसा क्रोकोडायल आनी हेवटेनूय आसा सो हें आसा पळय चॅमेलियन हें आसा मँगो ट्री बरें केलां तो पळय थंय का 250 इयर्स आं आवय 250 इयर्स ट्री मँगो ट्री हें आसा मदर नेचर्स वूम्ब मँगो ट्री 250 इयर्स ओके तो हें आसा लालबाग बॉटनिकल गार्डन जाता इतलें हांवें शूट केलां आसा बरें इतलें वायट ना बरें आहा ओके तुमी या हांगासर येता जाल्यार तुमी विंटरान या समरान आतां रोज गार्डन बी आसलेलें न्ही आतां फुलां जायना खंय विंटरान खंय ओके सो जालें आमची आतां फुडें आनी खंय वचपाचें आहा तें नॅक्स्ट व्लॉग येतलो ओके तो हो व्लॉग हांगाच एंड करता व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करात आनी शेअर करात आनी म्हज्या चॅनला सबस्क्रायब करात तर मेळया नेक्स्ट व्हिडिओ टील देन बाय टेक केअर चिनू I love you, friend. Please you comment and subscribe to button the bell press you all. ट्रेन धांवता बाय बाय सगळ्या बाय म्हणशी नात बाय आं